तर तुम्ही एक उल्लेख केलो घोव बायलांची झगडी. घोव बायलांची झगडी जाल्यार तितून डिवोर्स कितें जावपाचो कितें आहा? नाही, म्हाका दिसता कशी परिस्थिती आसा न्हू, आमकां डिवोर्स करपाची गरज ना. तांची झगडी हरशी म्हणून रस्त्यार आयिल्ली आसा. तांच्या भितर एकवट केन्ना जातली अशें आमकां तरी दिसना. पूण ह्या झगड्या भितर ते आज गोंयांत कम्युनल झगड्यो लावपाक लागल्या, कारण ताचें एटेन्शन डायवर्ट करपा खातीर खंय तरी प्रयत्न चल्ला. आमकां मरे हें चुकीचें दिसता. गोंयचो जो धार्मीक सलोखो आसा तो आज खंय तरी हें बिगडोवपाक सोदता. हिंदू कॅथलीक मुस्लिमां भितर झगडी लावन आमकां कितें मेळटलें तें म्हाका कळना. गोंयचो फ्युचर जनरेशन डिस्ट्रॉय कित्याक करपाक सोदता हो एक मोठो प्रश्न आसा. आनी एक हिंदू म्हणून मरे म्हाका वायट दिसता ह्या गोष्टीचें की आज आमचे हिंदूय कांय आतां असल्या रिलीजियस टॅक्सांक बळी पडटा.